नमस्कार बोमुगाळ भावनो आणि बहिणीनो. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक कार्मेलीत याजकताऊन स्वागत. आज मार्चाची 30 तारीख, प्राचित काळाचो तिसरो हप्तो, निमाणो दीस सोनवार. आज आमी लुकाच्या वांजेलांतलो आयचो वांटो वाचया आनी नियाळ करया. आयच्या दिसाचो वांजे लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 18 वळी 9 तावन 14. आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून आपणाचेरच पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपारवा करतल्या थोड्यांक जेजून ही वपार सांगली. एक पोवटी 2 जण मागणे करूंक म्हूण वयर देवाळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिजीव आनी एकलो सुंकागार. फारिजीव नीट उबो रावन आपणा इतल्याक अशें मागणे करी लागलो, देवा, हांव हेर मनशां बरी लुटकार, अन्यायगार, प्रद्वारी न्हय, देखून हांव तुका अर्गां दितां. हप्त्यांत 2 पावटी हांव उपास करतां आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो 10th वांटो फारीक करतां. पूण तो सुंकागार पयस रावन आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपलें हृदय बडोवन म्हणालो, देवा, म्हजी पातक्याची काकुळट कर. हांव तुमकां सांगतां, हो मनीस देवाक मानवल्लो जावन आपल्या घरा पाटींग गेलो, पूण तो आनी एकलो ताका मानवलो ना. कित्याक आपणाकच वर्तो करता ताका देव कालतो करतलो आनी आपणाकच कालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भावनो आनी भयणीनो, आयच्या वाचपाचेर नियाळ करच्या पयलें 1-2 संगती पळया. आज आमी प्राचीत काळाच्या 3ऱ्या हप्त्याचो सोनवार समरमता, म्हणजे सादारण अर्दो करेजमो जालो. आनी ह्या अर्द्या करेजमांत आमी ह्या करेजमांत करच्यो आत्मीक तशें दयाळ्याच्यो करण्यो कश्यो आसूंक जाय म्हणून देवाचें उतर आमकां हर एका दिसा शिकयतालें. आमी कळीत ना तुमी कितलें हाचे विशयी चिंतलां म्हणून, पूण आतां हांवें सांगिल्ले उपरांत तुमी फाटल्या हप्त्याची वाचपा मोती हाडलीं जाल्यार हर एका दिसा म्हणले परी कसो आमचो उपास आसचे, कसलें आमचें दान धर्म जायचे, आमी कित्याक पातकी जिणी सांडीचे, कित्याक देवा सरशी येजे, आमचें मागणें कशें आसचें, हें सक्कड
एका दिसा फाटल्यान आनी एका दिसा म्हणले पुरी आमकां देवाचें उतर शिकयतालें. वय की न्ही? आमच्यो आत्मीक आनी लौकीक करण्यो ह्या करिज्मांत खंयच्या रितीर आसचे. आज जाल्यार पळया मागणें कशें आसचें गी म्हणून देवाचें उतर आमकां म्हणूंक लागलें. आतां अशें देवाच्या उतरान सांगलेले प्रमाणे आमी तयाराय करन आतां सुमयाचो पाशांव नियाळूंक आमी मुखार वेता. त्या देखून येवच्या सोमारातां आमी प्राचीत काळाचो करेजमाचो दुसरो भाग सुरू करता. आनी ह्या दुसऱ्या भागांत आमी सडताव वांजेलाचेरच नियाळ करतले. कित्याक म्हळ्यार जेजूचो पाशांव सुरू जाता. पाशांव म्हळ्यार गेत्सेमनी मोळ्यांत घडलेल्यो संगती न्ही, पूण ताच्या पयलें कशें जेजूचो पाशांव सुरू जाता तें आमी पळयतले. तुमी चुकोवचो न्ही. हर एका दिसाचो नियाळ फॉलो करूंक आसा. समजलें गी? आज म्हणसर करेजमाचो पयलो भाग आनी ह्या भागांत आमच्यो आत्मीक तशेंच लौकीक करण्यो ह्या करेजमांत कशें आसचे आसल्यो, कशें पास्काच्या पेस्ताक आमी तयाराय करची ह्या विशयंत आमचे लागीं देवाचें उतर उलयतालें. आनी आतां सोमारातावन आमी करेजमाचो दुसरो भाग सुरू करता आनी त्या दुसऱ्या भागांत सुमयाचो पाशांव आमी नियाळतले. तें जनरल विशय. आतां आयच्या वाचपाक आमी येवया. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत एकलो फारिजेव मागणें करूंक गेलो आनी एकलो सुंकागार. फारिजेव गर्वान बरोवन मागणें करी लागलो आनी आपणाचीच बडाई कोच्चूंक लागलो. सुंकागार आपणे केल्ल्या चुकी खातीर सुमेलाकचें बोगसाणें मागोवंक लागलो. आनी जेजू म्हणटा सुंकागाराचें मागणें देवाक चड मानवलें म्हूण. भोवन आनी भयणीनो, आमच्या समाजेंत आमी पळयल्या जाल्यार दोन नमुनेचे व्यक्ती आमकां पळोवंक मेळटात. एक नमुनेचो व्यक्ती ह्या फारिजेवा भाशेन, आयच्या वांजनांतल्या फारिजेवा भाशेन. आनी तो अशें म्हणटा की देवा पळय, म्हाका पळय, म्हाका पळय, हांव दुसऱ्या बरी न्ही, हांव ताचे बरी न्ही, तिचे बरी न्ही, हांव वेगळोच. हांव तुजे खातीर जायतें करतां. मिसाक वेता, तेर्स म्हणटा, तुजें उतर वाचता, नवेनाक वेता, रेतिऱ्यो सुकयना, करना गे हांव करता. एका नमुनेचो मनीस. आनी एका नमुनेचो मनीस आसा, हांव खंयच्याकी प्रयोजनाक पडनातलो मनीस, म्हज्यान कांय करूंक जायना, युजलेस. नेगेटिव्ह चिंतपाचो मनीस. एकलो आपणा विशयंतच वडपण लेखतलो आनी एकलो आपणा विशयंतच बारीक खीळ मट्टाचें चिंतापो आसचो. लो सेल्फ कॉन्फिडन्स. आतां आमी खंय आसा म्हूण पळयलें जाल्यार थोडे पयल्या वर्गाच्या मनशाक त्या वर्गान आसात जाल्यार हेर थोडे दुसऱ्या वर्गाच्या त्या पंगडान. सोदून काडा तुमी खंयच्या वर्गाक सर्वतात गे म्हूण. हाय सेल्फ कॉन्फिडन्स गी, लो सेल्फ कॉन्फिडन्स गी म्हणून.
भाऊनो नी भयणीनो, एखाद्या वेळा आमी ह्या फारीजेवा भाशेन वा आपणाचीच बाडाई कोचिल्ल्या त्या मनशाच्या पंगडान आसाव जाल्यार आमी वाट चुकल्या म्हूण जालें. पळया, जेजून ही ओपार कोणाक सांगली? आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून, म्हणजे आपूण सांत म्हूण चिंतून आपणाचेरच पातयेवन आनी हेरांची बेपारवा करतेल्या थोड्यांक जायते फावटी जेजून ओपारी सगळ्यांक सांगल्यो, पूण हांगासर ही ओपार कोणाक सांगल्या? थोड्यांक मात्र. आनी कोण ते थोडे? आपूण भाग्यवंतू, आपूण सांत म्हूण चिंतून हेरां खासाक प्रयोजनाक पडुल्ली, हेरां सकड पातकी, हेरां सकड येमकोणाक वेची म्हूण चिंतून तांची बेपारवा करतेल्या थोड्यांक जेजून सांगलें. पूण आखरेक जेजू म्हणटा, तो आनी एकलो देवाक मानवलो ना. कोण आनी एकलो? तो होत्तो फारीजेव. आपूण भाग्यवंत म्हूण चिंतलो पळय, तो देवाक मानवलो ना. कित्याक आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो, आनी आपणाकच खालतो करता ताका वर्तो करतलो. भाऊन नी भयणीनो, हांकार देवाक मानवना, केदींकच मानवना. पेद्रू आपणे बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 5 वळ 5 थंय म्हणटा पळया, तुमी सोमेस्त ल्हानविकाय पांगोरन एकामेकाचे सेवक जाया. ही आसतना आमी वोल पांगोरता न्ही गे, आमी बरें वस्तूर न्हेसता न्ही गे, आनी आमच्या कुडीक सोबाय हाडटा. तशेंच पेद्रू म्हणटा, ल्हानविकाय पांगोरन एकामेकाचे सेवक जाया. ल्हानविकायेन चला, ल्हानविकाय नेसा. कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा, देव हांकाऱ्यांक पयस करता, खालत्यांक आपली दया दाखयता. पवित्र पुस्तकाच्या सुरवेर तावन अखेर म्हणसर दृश्टांत हाका आसात. हांकाऱ्यांक तो पयस करता, खालत्यांक आपली दया दाखयता. त्या देखून मग भोवन न्ही भयणीनो, एखाद्या वेळा आमी आमचे थंय हांकार इल्लो चड आसा जाल्यार, आमी बेगीनच पुग्या बरी पुगताव जाल्यार, आमचीच बडाई उलयताव जाल्यार, आनी हेरां खंयच्याकच प्रयोजनाक पडुल्ली म्हूण लेखताव जाल्यार आमी आसताव न्हू आमचें ट्रॅक बदलिचें. ल्हानविकायेच्यो कर्ण्यो आदारिचे, एक्ट्स ऑफ ह्युमिलिटी. थोडे फावटी म्हाका सक्कड कळीत आसा म्हणून उलोवंक मोन जाता जाल्यार तोंड धांपून बसोचें. घरा येजमानच काम करता जाल्यार हांवें आसताव न्हू जावं पुरो आयदनां धुवचीं गी, घर झाडचें गी, झाडांक उदक घालचें गी, काम करीचें. सकडांनी म्हजेंच सांगलें उतर आयकचें म्हूण हांव चिंता जाल्यार आसताव न्हू दुसऱ्यांची सलाह सुचना घेवंक हांवें मुखार वचोचें. थोड्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो. आसताव न्हू एखाद्या वेळा तूं हांकाराचें पातक तुका दोसता जाल्यार कॉन्क्रिटली तुवें ल्हान जावंक प्रयत्न करीचे, नातर कश्ट आसात. चड पुग्या बरी पुगलम जाल्यार तुमकां कळीत आसा मागीर वारें भरल्यार कितें जाता गे म्हणून. तशें जावचें नाका. देवाचें पुतर आज आमकां जागयता. हांवें म्हळें आनी एका रितीचो वर्ग आसा तो चिंता की आपूण खासा की प्रयोजनाक पडुल्लो मनीस, युजलेस, म्हज्यान कांय करूंक जायना. एकलो चिंता आपणा वरवीं सगळें करूंक जाता, आपुणूच देव म्हणून. हांगा आनी एकलो चिंता म्हज्यान कांय करूंक जायना, हांव एकलो युजलेस मनीस. हेंय बरें न्ही मुगाळ भोवन आनी बडिनो, हेंय बरें न्ही.
कितें गे म्हळ्यार थोडे पोटी आमकां थोड्यांनी सांगलां आसतलें कांय एक चूक केल्ल्या वेळार वा कांय मिस्टेक केल्ल्या वेळार तूं काल सायबा तुका तकली सोमानांगी केदाळा पळयल्यार मिस्टेक तूं एक युजलेस मनीस असले थोडे नेगेटीव कमेंट्स आयकून कितें जालां गे म्हळ्यार आमचे थंय असलें चिंताप रुता जालां. थोडे फावटी हाका आवय बापूय कारणां आसात. थोडे फावटी दोगां तेंकां भुरगीं आसतना एक भुरगें शिकपांत तांतू हुशार आसता आनी एक भुरगें आसना. तेन्ना कितें करता आवय बापूय त्या हुशार आसच्या भुरग्याक कंपेर करून पळय तुजो धाकटो पळय तें आण आयला तुजें बाय पळय तशें करता तुका कांय करूंक जायना तूं एकलो युजलेस मनीस. हेरांक कंपेर करून एका मनशाक आमी तूं बरो न्ही तुजे लागीं तें सकत ना हें ना म्हणून आमी तांकां सकयल घालता. आनी अशें कितें जाता तांचे थंय असलें एक चिंता येता की आपूण खंयच्याकी प्रयोजनाक पडिल्लो मनीस म्हूण प्रयोजनाक पडनातलो मनीस म्हूण. भावानी भयणी तुजें वर्थ म्हणजे तुजें गन न्हय दुसऱ्यांनी सांगच्या उतराचेर हुंदोन आसा बगाळ तूं देवाचो पूत तूं देवाचें दू हाचेर हुंदोन आसा. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडीनो पयलें आमी कोणाकी दुसऱ्यांक कंपेर करून तूं तसो हूं असो म्हूण सांगूंक नजो. दुसऱ्यान कोणाकी आमी तिदवूंक आसा जाल्यार तांकां पब्लिकार तिदवूंचें न्हय दुसऱ्या मुखार तिदवूंचें न्हय. बगार एकलोच आसतना एकलेंच आसतना तांकां मोगान तिदवूंक जाय. दुसऱ्यान एखाद्या वेळा आमचे थंय असलें चिंताप आसा जाल्यार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो आमी खासाक प्रयोजनाक पडनातली व्यक्ती म्हूण चिंताव जाल्यार उडास दवरया आमी देवाचीं भुरगीं. आमी तांची हांची न्ही. आमकां ताणें रोसूं ना हाणें रोसूं ना. आमकां देवान रचलां. देवान आमकां ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायन रचलां. म्हजें थंय तें टॅलंट ना जावंक पुरो हें टॅलंट जावंक ना पुरो वा हांवें कांय चूक केलें जावंक पुरो पूण हांव देवाचो भुरगो हांव देवाचें भुरगें. तो म्हजो मोग करता तो म्हाका राखता सांबाळटा. त्या देखून हें सत आमी मोतीन दवरया आनी आमी त्या पवित्र आत्म्याच्या बळान आमचें जिवीत जिवंक आमची तालंतां उर्जीत करूंक बरें शिकोवंक समाजेन नांव जोडूंक आनी त्या मुखांत्र देवाक महिमा दिवंक प्रयत्न करया. आनी तेन्ना आमी खंडीत जावन देवाक मानवल्लीं जावन ताच्या घरा पावतले. देवाक मानवल्लीं जावन ताच्या घरा पावतले. हें भाग आमी सुमेस्तांक फावो जावं. भोवन आनी भयणीनो आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे एंटोनेट रोड्रिगीस मुंबय लेस्टन शॉन डायस सुरतकल फ्लोरिन आरन्ना मूडबेळ्ळे जल्मचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेस्तांचे नांवी तांकां जल्म दिसाचे शुभाशय हांव पाठयतां. ते संगता कोसेस लोबो नाक्रे संतान डिकोस्टा गंजिमाटा तेरेजा डायस मुंबय रोजी डिमेल्लो मुंबय फ्लोरिन डिसिल्वा पेत्री ही देवादीन जाल्लो दीस. सर्वेस्पोर देव तांकां सस्नीक विशय फावो करून दी. ह्या संगता मोगाळ भोवन आनी भयणीनो आतां आमी कार्मेल सायबिणीचें नोवेन मागोवंक वता आसतना सोरू आमची वैयक्तीक मागणी त्या सवा मोती खड्या देवाचो आशिर्वाद मोरयेमायेच्या विनतीद्वारे मागून घेवया. ए भगेमुती देवाचे माये आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरण दसी म्हूण लेखिल्ल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन वेंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मोटवेशनी तुका तांची आवय आनी शारोतीन म्हूण मानून घेतली.
गरजे आकंत वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या दृढ पातयेन आनी तिर भरवशान आमी तुजे सरशी येता आनी आमच्यो सर्व गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरता. आमच्या त्या संवसार उडास कड्या. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पथकां भोगोस आनी आमकां तळणेंत पळोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगिवंती मोरये देवाचे माये आम पपियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये आमा पसोत विनंती कर. अर्गा मागणे. ए भगिवंती मोरये कार्मेल राणये आमच्या आवय तूं जावन आसता. तुवें आमचे खातीर मागून धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेन तुजी बेंतीन घाल्ल्या सर्वांक कश्टांवरांतली वायटा विघ्नांतली तुवें राखल्याय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिवन वसता. ह्या घडये आमी तुजें तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागणेचें जिवीत जिवंक प्रयत्न करतले अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक फावो कर म्हूण मागता तुज्या आनी तुज्या हातीं आसलेल्या जेजू बाळकाच्या कृपे वरवीं. आमेन. सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवन आनी भणीनो हो नियाळ तुमी आयकला तुमकां बरो लागलो देवाचें बेसांव तुमकां फोव जालें तर गळाई करिनासतना हेरांक तो धाडा. देवाचें बेसांव तांकांय मेळों दी. देवाच्या उतराची जाणवाय तांकांय लाबों दी. एखाद्या वेळा तुमकां हो नियाळ वेळार मेळना वा तुमकां जे कोण धाडटात तीं थोडे फावटी धाडूंक विसरतात जावंक पुरो. तुमी तुमचें नांव आनी गांव आमकां वॉट्सअप केलें जाल्यार आदल्या दिसा रातींत हांव तें धाडून दितां. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.